Welcome back to Inqua News. The Sri Sai Baba Temple in Borin celebrated its 20th anniversary with two-day festival on 24th and 25th November 2025. Devotees gathered in large numbers to participate in various rituals and cultural programs held as part of the celebration. जय साईराम. आज 24 तारीख 24 नोव्हेंबर आमचो साईबाबा सेवा मंडळ ट्रस्टातर्फे बोरी साईबाबा मंदिराचो 28वा वर्धापन दिन. आज 24 आणि फाल्यां 25 असे 2 दीस हो भरगत कार्यक्रम आसा. तेन्ना हे कार्यक्रमाक सगळ्यांनी उपस्थिती लावची. जसे भाविक येता तसेच येवचे आणि जसे वार्षिक जाता तसे घडचे अशें आमी देवा कडेन प्रार्थना केल्या. सकाळी काकड आरती जाल्यो, तेजे नंतर मंगल स्नान जालें. आतां दर्शन चालू आसा आणि भाविकांची रीत चालू आसा, भाविक येवप चालू आसा. तेन्ना भाविकां कडेन आमची अपील आसा की दोन्ही दिसांचे भरगत कार्यक्रमां हांगा उपस्थिती लावची, त्या कार्यक्रमाक शोभा हाडची आणि सगळ्यांची बरें करचें आनी सगळ्यांक आशिर्वाद बरो दिवचो इतलें मागता. आनी हांव सगळ्यांक देव बरें करूं.